आज सकाळी हांवें एक न्यूज पळयलो आनी व्हिडिओ पासून पळयलो की काराजाले बीचेर एक वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी चालू आशिल्ली आनी आमचे काराजालेचे लोक आयले थिंगा आडावपाक नुस्तेकार रांपोणकार आनी लोकल्स आयिल्ले आनी तांकां आडायताले ते आनी ते लोकांनी ऑब्जेक्शन काडलें आनी म्हणलें सगळें आमचें बीच बंद केलां आनी हे कितको वॉटर स्पोर्ट्स चलता हिंगा मागीर इतले प्रोटेस्ट जाले देखून मागीर पुलीस आयले आनी पुलिसीन ते बंद केले कित्याक तांकां थोडें परमिशन नाशिल्लें म्हणून आतां हें सगळें आयकून हांव चिंतपा पडलो हें कितें जालां आनी आमच्या लोकांचे डिमांड सामके ना जाले हांव चिंततालो एक याद दवरूंक जाय आमी ते आमचे रांपोणकार आसात ते आमचे नुस्तेकार आमचे लोकल गांवचे लोक आहात ते तेंगे धंदो कोत्तात थिंगा ते येतात थिंगा प्रायर येतात तुमी सगळे वॉटर स्पोर्ट्स केले जाल्यार आनी कितें उरतलें आमच्या गोंयकाराक आनी तूं तेंगे धंदो बंद करूं सोद जाल्यार काबार करूं सोद जाल्यार आमचे गोंयकार आनी खूंय वयतले कितले वर्स जाले सरकार ट्राय कोत्ता ते काराजाले बीच स्ट्रेच वॉटर स्पोर्ट्स नोटिफाय करपाक आनी लोकल सदां ऑब्जेक्शन काडटात म्हाका दिसता सरकारान पयलें हें चिंतूं जाय लोकांचें फकत ट्युरिजम म्हणपाक चिंतपाचें न्ही आमी पासून रावता थिंगा आनी आमच्या लोकांचे पासून चिंतपा जाय सेकंड हो हिशोब हांव व्हिडिओ काडच न्ही पयले हांवें मातशें स्टडी केलें कितें म्हूण एक्झॅक्टली सो तेच पासत हांवें पयलें पणजे PIक फोन केला आनी विचारलां हें कितें म्हूण मागीर तेणें म्हाका सांगलां हे वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी कोत्ताले म्हूण थिंगा एक ओशॅनीक म्हूण आनी कोण एक कपोर म्हूण आनी ते वॉटर स्पोर्ट्स कोत्ता तेन्ना हे लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलें देखून ते गेले थिंगा मागीर तांकां सगळें परमिशन नाशिल्लें आनी देखून मागीर पुलिसीन बंद केलें मागीर हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजमाक फोन केलो कन्फर्म करपाक की परमिशन आहात ओ नात नाल्यार बेश्टें म्हाका बरें लागना व्हिडिओ काडपाक आनी कोणा बेश्टें आरोप करपाक सो डायरेक्टरान म्हाका सांगलां सर हें बंद केल्लें कित्याक कोणाचें परमिशन ना एक एप्लिकेशन पासून आमकां आयलो ना आनी एप्लिकेशन ना देखून आमी बंद केलें म्हूण ट्रॅफीक PIन आमकां एक हें दिलां कित्याक आनी ते ट्रॅफीक PIन धाडले ते आमी त्या प्रमाणे एक्शन घेतलें हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजमाक सांगलां ट्रॅफीक पुलीस दितलो तुमकां अबावट वेहिकल्स ते गाडी येयले ते बिचेर आनी तुमी जाणात आमी एसेंब्लीन एक बील पास केलां ते गाडी बिचेर येवपाक दिवपाचें न्ही म्हूण आनी हांवें व्हिडिओचेर पळयलां हे व्हडले व्हडले दादा अशे येताले ते गाडी घेवन सगळे भायले नंबर प्लेट बिचेर येताले सो हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजमाक सांगलां एक गाडीचे ते सेपरेट म्हूण मेन हिशोब कितें प्रोग्राम कार्यक्रम करपाक थिंगा कॉम्पिटिशन करपाक तेजें परमिशन तुमकां आशिल्लें तुमकां मागलोलें ना म्हणलां हांवें म्हणलां तें परमिशन ना जाल्यार तुमी तो एक्शन घेवपाक जाय कोणाचेर तो ऑर्गनायझराचेर आनी चिंत तूं हो गोंय येता आनी आमगे गोंयचे बिचीचेर हें फंक्शन करूंक सोदता एक प्रोग्राम करूंक सोदता PIन सांगलां म्हाका ते ऑनलायन बुकींग येयल्लें खूंय तांकां आनी ऑनलायन बुकींग करून लोक आयिल्ले थिंगा हेजेर म्हाका प्रश्न कितें येता मनान आमचे गोवा पुलीस तुमगे स्पेशल ब्रांच क्रायम ब्रांच म्हूण आसा तुमगे CID म्हूण आसा CID कितको खबर नाशिल्लें हो प्रोग्राम जातलो म्हूण CID कितको न्हिदून आशिल्ले पणजेचे CID खूंय गेले आनी पणजेचे CID फकत बिजी आहात WhatsApp Facebook आनी आमगे Instagram पळोवपाक कोणाको आमी गेले कोणाको बसले कोणाको जेवले आनी खूंय कोण आमगे घरा आयले इतलें पळोवपाक आनी रिपोर्ट दिवपाक असले फंक्शन आहात जाल्यार पयलीं एडवान्स इंटिमेशन ना पुलिसी परमिशन घेयली ना कितें जालो जाल्यार थिंगा कितें जावपाचें झगडी जालो जाल्यार थिंगा
कित्याक मुगे एंट्री भुरग्याची एंट्री गेली ना, म्हजी एंट्री गेली ना, ओ प्रायजा पासत हांव फर्स्ट येवपाचो तूं सेकंड येवपाचो, अशें करून कितें झगडी जालो जाल्यार मागीर कोणा मारामारी जाली जाल्यार मागीर ते एम्ब्युलन्स वता तेन्ना पुलीस येवपाचो आनी पुलीस बेकार आहा लास्ट मिनट धांवून येवपाक. असलो व्हडलो प्रोग्राम करतात तेन्ना सद्दां परमिशन घेवन करतात ते. पूण करनात जाल्यार आनी स्पेशली बायलो येता तेन्ना हिंगा गोंयां करपाक म्हणल्यार कोण आसतलो फाटल्यान एक एजंट आसतलो तेंचो सांगपाक तूं कर हांव पळयतां. आनी हो एजंट कोण टुरिजम डिपार्टमेंट कनेक्टेड आसतलो. आयदर टुरिजम डिपार्टमेंट ऑफिशियल ऑर कनेक्टेड विथ टुरिजम डिपार्टमेंट. हांवें डायरेक्टराक सांगलां इन्क्वायरी कर, तेकाय आपय आनी चॅक कर कितें कोण तें परमिशन घेयलें, कोणागे परमिशन घेयलें ओरल ऑर अदरवायज, आनी कोणा पयशे फारीक केले ते, आनी एक्शन घे म्हण. कित्याक असले फकाणां आमकां आमचें गोंयकारांक सोंसूंक जायना. पळो येतात आनी तांकां दिसता आमी कचरो म्हण हिंगा. डेली आमी पळयतात लॉ एंड ऑर्डर सामकें सकलां वयता. डेली आमी पळयतात कोणा मर्डर जाता, रेप जाता, ड्रग्स चालू आहा. आनी आयज हे बायले येतात आमगे गोंयांत धंदो करतात कांय परमिशन घेनासतना आनी आमी सोंसून घेवपाचें सगळें ओगे रावपाचें. सरकार कितें करता, मुख्यमंत्री कितें करता, भिवपाची गरज ना म्हणटा. पूण हें कितें अशें करून चलत तेन्ना म्हाका दुबाव आसा की कोण पडलो आहा भितर आनी कोण तेगे कमिशन नाल्यार हफ्ता नाल्यार जॉयंट वेंचर म्हूण हें कोत्त आसतलो ते कडेन. एक्शन आतां घेवपा जाय व्हेरी स्ट्रिक्टली आनी आमी फॉलो अप करतले कितें एक्शन घेयलो तो. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.